Addressing the media, Congress spokesperson Urfan Mullah said that BJP will never shut down the casinos in the state, as they claim that these casinos are financing the BJP during every election. He also said that the BJP will not remove the casinos from River Mandovi, as it has become the ATM for BJP. हे सांगून जे असा भारतीय जनता पार्टी बाप मनोहर बाप जो असा वो सत्तेर येलो आणि आज यांचो जो प्रेसिडेंट असा वो सांगता इफ वी नीड विल शट डाउन द कॅसिनोज म्हणून आणि यांचे जे अलायन्स पार्टनर असा गोवा फॉर तेही सांगता की बाबा कॅसिनो जो असा वो समज लोकांक गोंयकारांक बेनिफीट ना जाल्यार जो असा हे बंद करपाक जाय म्हणून हे दोनी जे असा विनय तेंडुलकर जो असा हे केन्नाच कॅसिनो बंद करपाक म्हाका दिसना की हो जो पाठिंबो दितलो म्हणून हेचें कारण आसा की कॅसिनो जी लॉबी आसा ही कॅसिनो लॉबी भारतीय जनता पार्टीक जे आसा फूल फायनान्स करता आनी केन्ना फायनान्स करता जेन्ना जेन्ना इलेक्शन जाता 2017 इलेक्शन जालें गोंयान बाय इलेक्शन जाली आनी तेन्ना तेन्ना जी कॅसिनो लॉबी जी आसा ही लॉबी जी आसा हेंच्या फाटल्यान आसता म्हणून आनी हे जे आसा हे पिशे करपाचे जे आयज कितें चल्लां की बाबा कॅसिनो जे आसा आमी बंद करतले म्हणून आमी ऑलरेडी आमचे मॅनिफेस्टोन जे आसा 2017 आनी आमी आतांय आमचे मॅनिफेस्टोन क्लियर केलां की कॅसिनो जे आसा हे आमी गोंयांतल्यान भायर व्हरतले म्हणून आनी हे कंप्लीट बंद करतले म्हणून आनी आमी हेजेर फॉर्म आसा आमी हेजेर फॉर्म आसा आनी हो डिसिजन आमी करतले म्हणून